आत्मो तुका घेऊन रावता आत्मो तुका घेऊन रावता आत्मो तुका घेऊन रावता आत्मो तुका घेऊन रावता. स्वर्गीय उंडो जेजून दिल्लो. ह्या उंड्यान खुद जेजू आपूण हाजीर जावन आमचे पासत आमचे बरोबर आयला. देवाची तुस्त करून देवाचें दर्शन घेवन देवा म्हऱ्यान आमचो वेळ सारो ह्या वेळार तुका आपयला विचून काडला. खरो जिवो देव भोव पवित्र संस्कारान ह्या वेळार आशीस सगलो मान सगली महिमा सगली स्तुती ताकाच पावो. ह्या एकाच खऱ्या जिव्या देवा ह्या भोव पवित्र संस्कारान सगल्या काळजान सगल्या मनान सगल्या बळान सगले सत्तेन वर्णिपाठ आनी नमस्कार करून आमची मान बागावया. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, we adore you. Jesus, we Father, we adore you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Yes, Father, your children adore you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Holy Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. भोव पवित्र संस्कारान धवो उंडो मोवाळ जेजू
जेजू ह्या वेळार हाजीर आसा ताका पळय, ओगीच रावन पळय. कांयच म्हणनाका, कांयच विचारिनाका. जस्ट लूक ॲट हिम in the most blessed sacrament, in the most beautiful way. आतां जेजूक पळय, तुजें मन ताचे मुखार उबार. आयज तूं कितें घेवन आयलाय जेजू मुखार? आयज तूं कितें उलोवंक सोदताय जेजू कडेन? आयज जेजू कडेन मागपाचें कितें? उलय ताचे लागीं एक इश्ट कसो. भियेनासतना, लॉजेनासतना आयज ताका सांगूंक जाय तितलें. जेजू आमचो खरो इश्ट. ह्या इश्टाचेर आमी पातयेवंक जाता. वी कॅन ट्रस्ट हिम. यू कॅन ट्रस्ट हिम. जेजूक पळयत राव, ताका सांगत राव ओगेपणी तुका कितें जाय. तुजे चुकी, तुज्यो असमतायोय ताचे मुखार दवर. तो समजता, तो आदार करता. तुज्यो अडचण्योय ताचे मुखार हाड. तुझे भिरांत, तुझे दुबाव, तुझे हुस्के, what a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to bear everything to God
What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Heavy trials and temptation, is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Give to the Lord in prayer. Heavy trials and temptations, is there troubles anywhere? We should never be discouraged. Give to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Give to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Give to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayer. मागण्या देवा मुखार बार. सगळें जें तुज्या काळजा मनान आसा, सगळें तुवें जें जेजूक सांगूंक जाय, सगळें जें तुवें सुटावें करूंक जाय. Take it to the Lord in prayer. Take it to the Lord in the blessed sacrament. खरोच यो देव, oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. What peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not care
मागण्यांतल्यान जेजू मुखार उबार. कितेंय तें जावं, घडये तुजे मागणी दिनवासणेची मागण्यान जेजू मुखार उबार. घडये तुजी विनंती तुजेच पासत व दुसऱ्या पासत जेजू मुखार तें व्हर. घडये तुजे काकलुतीचे मागणे भोगसणे मागून जेजू मुखार तें व्हर. Take it to the Lord in prayer. व्हडल्यान तुजे मागणी कर. जरी तर कोण पयस आसा, मागणी करूंक सोदता, विनंती करतलो, लागीं येवंक आनी तुमचे मागणे मायकाचेर करून सगळ्यांक आदार जावचे पासून. तुजे मागणे ह्या वेळार तुजेंच न्हय, पूण देव तुज्या तोंडान ह्या वेळार मागणे घालता. सगळ्यां पासून देखून मुखार यो. व्हडल्या तड्यान मायकाचेर तुजे मागणे कर. टेक इट टू द लॉर्ड एंड प्रे. मोगला जेजू, अर्गान दिनवास दिता ह्या वेळार तूं म्हज्या संकार हाजीर आसाय देखून. अर्गान दिनवास दिता तुवें म्हाका ही भेट फावो केली देखून. अर्गान दिनवास दिता हांव बरो आसा देखून. मोगला जेजू, जायते फावटीन मनांत चिंतता, सदांच तुजेशी येवनशें दिसता, तुजेशी रावंकशें दिसता, पूण कांय फावटी असोगताय येता आनी देंवचार नाडटा कसो दिसता. तें जायना सदांच तुजेशी येवंक, पूण जाता तितले फावटी तुजेशी येवंक प्रयत्न करता आनी जाता ते भाशेन येता. जेजू, हें तूं म्हाका फावो कोत्ताय म्हूण हांव तुका अर्गान दिनवास दिता. जेजू, आयज खेरीत भाशेन मागूंक आयलां. जरी तर जिवीत शांत आसा, जिवीत बरें आसा, पूण म्हजें आयदन रितें जावंकसर हांव रावचो ना. म्हजें आयदन सदांच भरून धरूंक, म्हजी पोंची सदांच पेटोवन धरूंक हांव सोदतां. जेजू, तर जेजू दी म्हाका तुजो आदार आनी सहकार. म्हजें जिवीत रितें करिनाकाय, म्हजें जिवीत खाली करिनाकाय. म्हजें जिवीत, म्हजी पोंती, म्हजी आयदनां सदांच भरून दवर जेजू, भरून दवर जेजू. आयज आमचें गोंय, आमची गोंयची शांती बिबडात आसा. सगळेच संस्कृताय, शांती, आमचें गोंयकारपण इबाडत आसा. तर जेजू, ह्या वेळार आमच्या गोंयाक तुजेशी दवरता आनी आमची शांती, आमची संस्कृताय, आमचें गोंय तूंच राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. प्रेज जीजस. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. My loving Heavenly Father, I praise and thank you for giving me this grace to come at your feet and to come and sit, look at you and be radiant, Lord. It's a great pleasure, Lord Jesus, to come at your feet and so sit. Although we are having a lot of worries throughout the day,
When we come to you, Lord, you make everything easy for us. You make everything cool, Lord Jesus. And with your presence, Lord Jesus, we forget all our worries and tensions, Lord Jesus, because you're my Savior, Lord. You're my provider, Lord. It's you who can provide, Lord Jesus. Peace of mind, no one else can give, Lord Jesus. It's only you who can give, Lord Jesus. I present thank you for everything, Lord Jesus. An opportunity we get, Lord Jesus, to sit at your feet, Lord. Every Wednesday, every Friday, Lord Jesus. We have to be grateful to the Father Balmix and Father Francis, Lord Jesus. Because this opportunity one day we may not get, Lord Jesus. I thank you, Lord Jesus. Make many people come, take part in this, spend some time, Lord Jesus, and see your happiness, Lord Jesus. And I always ask one grace, Lord Jesus, to give me the grace to come early morning at your feet by Eucharistic celebration, Lord Jesus, to receive your pure body and pure blood, Lord Jesus, in this ailing body, Lord Jesus. And you can experience, Lord Jesus, once we come for this Eucharistic celebration, Lord Jesus, how happy we feel, Lord Jesus. All our sicknesses and worries and tensions, Lord Jesus, are taken away, Lord Jesus, for which I praise and thank you, Lord. Lord, your word says, come to me and I will answer you. Lord, I call upon your name to Grand Mistress, Nuns Pretty Mary and Vandana Francis, and also subsequently in Orissa, priests and nuns were attacked, Lord Jesus. They are all your anointed people, Lord Jesus. Mercy and love, cleanse them, Lord Jesus, purify them, Lord Jesus, and wash them with your precious blood. Keep satanic power away from them, Lord Jesus, and keep them close to your heart. Through these tragic events, Lord, strengthen them, their faith, and let your holy name be glorified. Do not allow to happen this type of attacks, Lord Jesus. Wash them with your precious blood, Lord Jesus, those who are jealous of those who are proclaiming the word of God, Lord Jesus. Give them the grace, fill them with the Holy Spirit. Cover them with your precious blood, Lord Jesus. I praise you, Jesus. I thank you, Lord. I also pray, Lord Jesus, in these days, due to heavy rains, there are so many people who are suffering in the hospitals. Different type of sicknesses, Lord Jesus. And also, Lord Jesus, those who are suffering in the hospitals, in their homes. Protect us, Lord Jesus. Protect us all, Lord Jesus. And keep us safe under your loving care. Cover us with your precious blood, Lord Jesus. And keep us safe under your loving care. Thank you, Jesus. I praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Was grace that all my heart could feel, and grace my fear relieved. How preciously that grace it was. I first believed. Just pray for the priest. Just in the morning, family member said, "You are blessed with such lovely priest." I said, "We do not know your blessings." Some of us cannot see your blessings, Lord. It is such a place we sit near you
At least I am distressed. No stress here. Small things I'm stressed out, but when I'm here, there is no stress in front of you, Lord. There is a wonder of blessings and graces in your presence. Thank you, Lord. Help us to see them. Help us to feel them. I am really distressed in your presence, Lord. I thank you, Lord. Through many dangers, toils, and snares, we have already come. Was grace that brought us in thus far. Grace will lead us home. ह्या वेळार मोगळा जेजू हांव तुज्या फुड्यान आयलां. उंड्या रुपान तूं वेदीचेर आसाय जेजू. आमकां तूं पळयताय जेजू. आमी तुज्या कडेन मागूंक आयल्या जेजू. आमची भलायकी, आमचो वावर, आमचो घोलाबो, आमची भुरगीं हें सगळें तुज्या हातीन घालता जेजू. तूं म्हणटाय माग आनी मेवतले, दारार मार दार उकडटले, सोद गावतले. मोगळा जेजू, सगळे म्हजे दूख, म्हजे कोश्ट, आटे बिटे हांव तुज्या हातीन घालता. जायते फावटी मोगळा जेजू हो तुजो वावर करता आसतना निराशपण येता, आडसाय येता, सैतान म्हाका नाडटा जेजू. 2 दिसा सकाळीं उठोन ही तुजी हांव सेवा करतां. कितलो तूं म्हजो मोग करताय, कितलो तूं म्हाका आदार दिताय. तूं म्हाका दिसाच्या दिसा तूं भलायकेन भरताय जेजू. ही म्हजी काळजाची खोलाय पर्यंत तुका दिनवासता जेजू. 2 दिसा तूं म्हाका राखताय, सांबाळटाय. मोगळा जेजू, सगळें म्हजें जिवीत तुज्या हातीन घालून म्हाका तुजी कृपा दी, म्हाका जाणवाय दी. एक उतर मोगळा जेजू म्हज्या तोंडान तूं घाल जेजू. देवय तुजो पवित्र आत्मो जेजू ह्या वेळार जेजू अदीक मोगळा जेजू तुका दिनवासून म्हाका तुजे कृपेन बोल. तेच भाशेन मागता जेजू. जायत्या जाणांनी आपल्या पासत मागूंक लायलां जेजू. जायती हॉस्पिटलांनी जावं घरांनी जावं तरेची पिडेक ती कश्टवतात. मोगळा जेजू, तांकां पेकोवणी दी जेजू. तुजो पेकोवणेचो हात तांकां लाय जेजू. तांकां नवें जिवीत फाव कर जेजू. तूं एकलोच जेजू पेकोवणी दिना. तूंच एकलोच सोमी आनी दोनी. मोगळा जेजू, त्या वेळार आमकां साडे नाकाय जेजू. सगळे दूख गोश्ट आटे बिटे तुज्या पांयाशी दवरता आनी सगळ्या पिडेवंतांक हांव तुज्या पांयाशी दवरता. तुजो आशिर्वाद थंयचेर घाल म्हूण मागता. मोगळा जेजू, 2 दिसा हो वावर करता आसतना तूं म्हाका तुजे भलायकेन बोल जेजू. तुजे जाणबायेन बोल म्हूण मागता बापा. आनी सगळ्या देण्या खातीर हांव तुका दिनवासता बापा. आमचे गोंयचे पासत
सगळ्या देण्या खातीर हांव तुका दिनवासता. आलगां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, वखाणणी तुका जेजू, उनोदान मान तुका, पदवी तुका. थँक्यू जेजूस, थँक्यू जेजूस, प्रेज जेजूस, आय लव यू जेजूस. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनीकूय जायती आमची मागणी आसतली. ताचें उतर आमी आयकुया. ताच्या उतराचेर आमचें मन खाळीच दवरुया. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. मातवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली चूक करी जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचे भितर ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुजे भाग तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जाय जाल्यार दोगां व तेगां गोंयां उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बराबर आनी एकल्याक व दोगांक घेवन वच. पूण ताकाय आयकोना जाय जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जाय जाल्यार तोंड बाड दी वो दोलू सुदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय सर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय सर्गार सोडून दितलो. आनी हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोगां जाणां संवसारांत कसली वस्त मागूंक एका मोनाची जायतीत जाल्यार सर्गार आसा जो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां व तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. म्हज्या नांवान दोगां व तेगां एकठांय जाल्यार थंय हांव आसा. Where 2 or 3 are gathered in my name, I am there. ह्या वेळार जेजूक पळोवन, जेजूक तुजे मुखार, तुजे भोंवतणी, तुजे वयर, तुजे सकयल, तुजे मुखार, तुज्या फाटल्यान बघून घे. जेजू आसा. जेजू यो बस, म्हजे कुशीक बस. बो पवित्र संस्कारान तुजेशी हांव आयला. म्हाका अणभवली तूं म्हजेशी बसून आसा. तुजे सरशी बसून म्हज्यो असोत्तायो, म्हज्यो चुकी म्हाका दिसती पडटल्योच.
ह्यो घडी कोणें व्हडल्यान सांगपाक गरज ना, ह्यो हांवें उगडास करूंक गरज ना, पूण खुद देवाशी हांव बसून आसा म्हणटच देवाशी बसून हे सगल्यो सगळ्यो सगळें वायट दिसती पडटा, ताका थावें जाता, तो जाणा, आनी चुकता तेन्ना भोगसूंक जाय म्हूण जेजू शिकयता. चुकता तेन्ना चूक मानून घेवंक जेजू आपयता. चूक मानून घेता खरेपणी ताका खरेंच भोगसणें मेळटा. देखूनच जेजूची पद्दत, कोणूय चुकलो जाल्यार सोडून दिवं नाका ताका, तुका ताचेशी जबाबदारी आसा. चूक करप मनशाळी, तरी पूण जायते जाण आजून पासून मनीस जावंक सोदिनात. आयज जायते जाण आसात चुकी करतात, पूण कोण तांकां कांय म्हणना. जाल्यार जेजू खूद आपूण आमकां हे प्रश्न सुटावे करूंक आदार दिता. दुखाय करपाक घे, अन्याया आड झुजूंक, पातका आड झुजूंक, देवाचो ताळो आयकून तुजी मागणी ताचे मुखार दवरून ताच्या उतराचेर नियाळ करून हो वेळ तुवें सांगला. देवा बापा, आमकां हात लाय, तुजें दर्शन आमकां दी बाबा. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sea,
I, the Lord of snow and rain, I have borne my people's pain. I have wept for love of them. Eternal. Your people in my heart. Here I am, Lord. This is I, Lord. I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. सगळी आमची मागणी आम्ही ह्या वेळार जेजू मुखार उबारुया. सगळी विनंतीची मागणी ह्या दिसांनी जायत्यो वस्तू घडटा. जेजू तुजे लागीं मागता. क्रिस्ती भावार्था पासत कोश्ट सुचतात, दुमाळो सुचतात तांचे पासून आमच्यो माद्री भयणी, आमचे पाद्री भाव, आमची भाव भयणां घडये तांची खबर कोणाक ना. टीव्हीचेर पत्रांचेर तांचो कडेन न्यूज येवंक ना. पूण जेजू क्रिस्ती भावार्था खातीर ती कश्टवता, त्रास काडटा. तांचे पासत आमी मागता. तूं तांकां तुज्या गोपान घोट दवर. तुजे कुरपेन तांकां भर. तुज्या आत्म्यान तांकां घोट कर. तशेंच दुनिया ताका सतायतल्या वेगवेगळे जे मनीस आयज उप्रासलेले आसा, थोडे देवाक सांबाळूंक वो धर्म सांबाळूंक म्हणून नांवां घेवन मुखार आयिल्ले आसा. थोडे आपली भिरांत घालूंक सोदतात. थोडे आपल्या हातान राजकी पदवी दवरूंक सोदतात. हांचेय पासत आमी मागता दुनिया. वेगवेगळे तरेन क्रिस्ती भावार्थ जियेतल्यांक सतायतात, दबावन दवरूंक सोदतात. तांचे पासत दुनिया आमी मागता. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांची मनां काळजां धादूस कर. तांकां कितेंच उणें जावंक दिवं नाका. तुज्या मोगान तांकां बदल. तांची काळजां मनां नवीं कर. कन्वर्ट their hearts and minds. दुनिया तुजे लागीं मागता.
आमच्या संविधानान जे कितें घडणी घडल्या ती वोट चोर हें उतर आमकां ह्या दिसांनी आयकूंक येता. जांकां जबाबदारी दिल्ली आसा, जांकां राखणदार दवरलेले आसात, तांणीच आयज लोकांचे हक्क चोरून व्हेल्ले दिसती पडटात दुनियान. ह्या पासत नितीक उलो मारता. आमकां नीत फावो कर. जे कोण चोरून नागोवन मुखार सरूंक सोदतात तांकां नितीक सांपडाय. नीत वसून दिया आमचे मने. जे कोण आपलें तोंड उक्तें करतात सोत उलोवंक तांकां दुनिया राख आनी सांबाळ. बऱ्याक गेल्यार फाटीर येता म्हणटा ती भाशेन तांची गोत जावंक दिवं नाका, पूण तूं तांकां राख आनी सांबाळ. सोत उलोवप्यांक वायट करूंक येतात तेन्ना तांकां राख तुज्या गोपान दवर. तांकां तूं पाव आनी तांचे वरवीं सोत भायर सरून स्वताचें जय संविधानाचें सुरक्षण जावंक फावो कर दुनिया. दुनिया जायते जाणांक बरी ना. आपणा पासत महाग म्हूण सदांच सांगता. थोडे जाणांक आदार ना, थोडे जाणांक इलाज ना. तांकां दुनिया तूं भाव. तांचे कुडीचे असक्तायेन तूं तांचें बळ जाव. तांकां हात लाय, भेकोवणी दी. दुनिया आनीक वेगवेगळे तरेन जायतीं जाणां आसात. थोडीं परदेसांत आसात, थोडीं गोंयांत आसात. वेगवेगळे तरेन कश्टवतात. थोडीं आपूण कश्टवतात, थोडीं दुसरीं कश्टायतात, थोडीं दुसऱ्यांक कश्टायतात. तांचे पासत आमी मागता. सगळे जे कश्ट करतात, व्हड भार घेवन आसात, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. शेतकामत्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी जायती मागणी जेजू सोमया आमच्या मनान काळजान उपजता. ही सगळी तूं मानून घे. तुज्या मोगान आमकां भर. तूंच आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. बराबर म्हणया. आमचे बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमचे बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमचे बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, वायटांतल्यान आमकां निवार. जेजू तूच म्हजो राय. जेजू तूच म्हाका साय. हालेलुया. जेजू तूच म्हजो राय. जेजू तूच म्हाका साय.
सदोय जावन देव सदैव जावन देव सदोय जावन देवाचें भोव पवित्र नांव सदैव जावन देवाचें बो पवित्र नांव सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदोय जावन जेचें नांव सदैव जावन जेजूचें नांव सदोय जावन जें भोव पवित्र काळीज सदैव जावन जेजूचें बो पवित्र काळीज सदोय जावन जेचें भोव अमोलीक रगत सदैव जावन जेजूचें बो अमोलीक रगत सदोय जावन जेजू भोव पवित्र आनी साक्रमेंतां आल्तारा वेल्या सदैव जावन जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तारा वेल्या सदोय जावन देव आत्मो सांत बुजवणार सदैव जावन देव आत्मा सांत बुजवणार सदोय जावन देवाची माय बाबा घेवन आंकवार मारी सदैव जावन देवाची माय बाबा गिताक मारी सदोय जावन मारयेचो पवित्र आनी कोतावळीं गोल संभोव सदैव जावन मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गोप संभोव सदोय जावन मारयेचें आनोदवंत कुडी आत्म्या सयत सरकार व्हरोन सदैव जावन मारयेचें आत्म्या सयत सर्गा व्हरोन सदोय जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदोय जावन बाग्यूं झुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती सदैव जावन बागेवन तुजे मारयेचो बो निर्मळ पोती सदोय जावन देव ताच्या बडव्यान आनी भक्तांताय सदैव जावन देव ताच्या बोडव्यान भक्तांक देवा आर्गांतीमुया देवा हिंदवासुया देवा आर्गांतीमुया देवा हिंदवासुया वै मातुका वै बोतुका Ekaz Gloria Deva Purpurime Argadita Tuji Mogar Porza Eva Argadimuya Eva Vindvasuya Deva Suya